Welcome to a day in the life of Ram Magneto. आज आमी कादरी कडेन आसच्या the रोशो हट हांगासर आयल्या. लव हॅट फर्स्ट बायट. कित्याक म्हळ्यार हांगासर आज the Rosho hut cake mix 2023 कार्यक्रम चलचार आसा आनी आतां कार्यक्रम सुरू जाले. क्लोज रिलेटिव्स, फॅमिली मेंबर्स आनी फ्रेंड्स हांगासर येवन पावल्यात. आनी आतां वॉल्टिया बतावन दोन उतरां. देव बरें करूं वॉल्टिया. एकच मिनटाचो व्हिडिओ. ताच्या मागीर आमकां हाताक ग्लवज आनी माथ्यार दवरूंक एक टोपी मेळ्ळी आनी ह्या मामान टोपी दवरनी जाली. आतां काना कडेन इल्लें सोमा केल्यार जालें आनी हो माम टोपी दवरून फुल रेडी आहा. आतां एकलोच केक मिक्स करता की म्हणून तोंड उक्तें केलें जाल्यार आमकां कांय उरात की म्हूण डावट मारत्या. Just kidding. सांगले बरें, हांव म्हजी टोपी पयलीं सोमा करता, मागीर दुसऱ्यांक दवरता. आनी आतां पुरा मिक्स करचे पयलें बरण्यांनी आनी बाटल्यांनी आहले रम वचचें. हो एक म्हाका पयलो अनुभव म्हणयेत. हाचे पयलें केक मिक्सिंग हांवें पळोवं नातलें वा आयकूं नातलें. आनी आतां मिक्स केल्लें पुरो ह्या गुरगुलिता भितर घालचें. आनी तुमकां ह्या नाताला फेस्ताक गरज आसो सर कुसवार केक आनी पुरा हांगासर the रोशो हट्टा कडेन मेळटा. तुमी खंयच्या अंडमान निकोबारांत आसल्यार होम डिलिव्हरीची वेवस्था केल्या. त्या देखून तांकां संपर्क करा आनी फायदो जोडा. तितल्यार काणी. Thank for watching. देव बरें करूं.